प्रतापनगर दारबंडोरा वाठारात सापडली एका अज्ञात चलयेची बॉडी। ताचे वय 20 ते 28 वर्सां मदीं आसून घातपाताचो दुबाव उक्तायलो वता। चलयेच्या गळ्यार खंय कट मार्क्स दिसून आयल्यात। एखादो हो खुनाचो प्रकार आसूं येता अशें प्राथमीक तपासा दरम्यान मुखार आयला। त्या चलयेच्या बॅगांत एक रेल्वे तिकेट सापडल्या। खंय तरी ताका हांगा हाडून कोणें मारला आसूं येता वा मारून हांगा उडयला आसूं येता म्हूण थळावे सरपंच उलयले। मजगतीं ह्या संबंधान फुडलो पुलीस तपास सुरू आसा। हांव सकाळी मरे मातसो कामार आशिल्लो, म्हाका एक रिपोर्टरान फोन केलो कशें जाला काय म्हणून। हांवें चवकशी केली तेन्ना कळ्ळें की हांगा एक चेडूं भुरगें म्हणजे बॉडी आसा तेजी म्हणून। मागीर हांवें चवकशी मागीर पयले पुलीस बी येयल्ले सगळे आनी आतां पुलिसांनी विचारल्यार ते भायले कंट्री भुरगे अशे हांगा उडयला तेका, हांगा येवन मारला काय कितें कळना। तेका मातसो गळ्याक बी कट आसा। कितले वर्सां आसतले? 20-22 वर्सांचे आसतले म्हाज्या अंदाजान। कितें रेल्वे तिकेट बीन कितें मेळ्ळा तेजे बॉल्सान ते कितें तरी रेल्वे तिकेट मेळ्ळा म्हणटा, सॉरी बॅग तेजे मेळ्ळा एक आनी एक चेन मेळ्ळा। बॅगान म्हणटा तिकेट आसा एक। खंयची ती बरी तामिळनाडूची तेजी तिकेट आहा म्हणटा। आपण हाजे पयलीं तुमी हे गांवान बीन अशें भोंवतना जावं कोणें पळयल्ले बीन तेका ना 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 कोणाक ना। तो भुरगो कोण तरी काजी ते घोडक्या बी कितें तरी सो हे आउटसायड खंय तरी मारून हांगासर हांगा हाडून मारला, आउटसायडरूच ते हांगा हाडून मारला, ते पयलीं मारला आनी हांगा हाडून काय कळना। पूण रगत बी पडला तेजे थंय। सीसीटीव्हीची कितें हेल्प जातली पुलिसांक काय कशें कितें आतां सीसीटीव्ही म्हटल्यार रोडार काय ना, आतां प्रायवेट कोणाच्यो आसा सीसीटीव्ही तेजेर पुलिसांनी पळोवचें पडटलें तेजेर। हांगा लागीं आसा तो आसा पूण प्रायवेट त्यो हांगा रोडार बी सीसीटीव्ही ना। केन्ना जाला हें मर्डर बीन कितें कळटा? ते सकाळी म्हणजे राती नाल्यार आयज सकाळी फातोडेर तशें कितें आसता। म्हणजे बॉडी तशी फ्रेश बॉडी फ्रेश आसता म्हणजे हें आसा म्हणजे काय जावना बॉडी तशी। ना कितें पूण हे बॉडी कितें एज बीन कितली आहा काय म्हणटा? उपकार आमी सध्या आसा प्रतापनगर धारबांदोडा हांगा म्हणटा थंय। आनी सकाळी एक पुलिसांक कॉल आयलो की हांगा खंय तरी एक डेड बॉडी आसा म्हणून। जेन्ना चवकशी करपाचो प्रयत्न केलो तेन्ना अशी गजाल कळटा की ते चली भुरगें जें आसा हाका जवळ जवळ 25 ते 26 वर्सां ही पिराय आसा तेजी। आनी तेच्या गळ्याक खंय तरी कितें तरी ओडलेलें आसात आनी अशें म्हणटात की सस्पेक्टेड मर्डर हो। जेन्ना आमी डिवायएसपी कडेन उलोवपाचो प्रयत्न केलो तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें की इन्वेस्टिगेशन जें आसा हें चालू आसा, फॉरेन्सीक टीम जी आसा ही हांगासर पावल्ली आसा। जी अपडेट आमचे मेरेन मेळटली ती अपडेट आमी तुमच्या मेरेन दीत रावतले। पळयत रावात इन गोवा खातीर हांव दिनेश नायक।